आतां आमी न्ही म्हारा दोंगर म्हणटा पळय नेवरा पंचायतीन थंय येयल्ली आसा आनी पळयल्या तुमी हांगासर ल्हान ल्हान झाडां हेजी म्हणजे काजूची झाडां लायिल्लीं आसा जायतीं हांगा झाडां लायिल्लीं ती सगळीं झाडां सगळीं करपोन हांगासर सकयल माड बीड सगळें आसा चिकू बिकू सगळें हे सगळीं झाडां आसा ती सुद्दां तळमट सगळें नुकसान अशें केलां आमी म्हाका नांव सांग तुजें म्हाजें नांव शशिकला नायक बरें म्हाका सांग तुका कितलें नुकसान जालें आसतलें 10-15 लाखां नुकसान जालें तूं 1968 तूं सांगता तुजें लग्न जालें तेन्नाच्यान तूं हें सगळें सांबाळटा तेच्या पयलीं तुजो घोव सांबाळटा तो मरोन हांव सांबाळटा आनी भुरगीं म्हाजी दिसभर कामाक वयतालीं भुरग्यांक जेवण हाडून दितालीं हांगा हय जेवण हाडून दितालीं हांगा हें करतालीं जेवण बरें कितें तुवें मेहनत केल्या आनी तें सगळें माड पासून कितें हाल्या पळय कितें आसा न्ही तिणी खरें म्हणलें जाल्यार ज्या रितीनी ती 3 किलोमिटरचेरसून हांगा उदक हाडून ल्हानाचे व्हड त्या झाडांक केला ल्हान भुरग्यां भशेन आनी ल्हान भुरग्यां भशेन वाडयलें आसतना ही झाडां सगळीं जळोवन खाक जालें तिका सामकें दुख्ख जाल्लें आसा खरें अशें जावचें न्ही कोणाचें वायट दिसता आमकां आमी सगळे सकयल बिकल सगळे पळोवन येयले आनी पळयलें खरेंच अशें दिसता आरे देवा इतली सगळीं घरा कडेन कुशीक आसलेली सगळे कोणें उजो लायलो काय कशें लागलें आमी कांय सांगूंक जायना ऑलरेडी आगशी पुलीस स्टेशनार ऑलरेडी कंप्लेन जाल्ली आसा आनी कंप्लेन करून PSI येवन आतां तेणें चॅकींग करून तो गेला पंचनामे बी केला तिका दुख्ख दिसता कित्याक तिणी ल्हान भुरग्यां भशेन वाडयलें आनी ती झाडां खाक जालीं आवाळ्याची झाडां सगळें लायिल्लीं कितें कितें बेलाची झाडां थंय कितलीं आसलीं बेलाची थंय 4-5 आसलीं ती सुद्दां तळमट कांयच येवंक ना कितें करपाचें खंयच्यान खंय उदीक हाडून घालतालो कितें करपाचें पुरो पळयलें न्ही तुमी की तिका खंय तरी ल्हान भुरग्यांचो भशेन आपल्या भुरग्यांचो सांबाळ केलो तशें ह्या झाडांचोय तिणी सांबाळ केलो आनी तेज्या पयलीं दोनदा तिनदा उजो लागलेलो खंय पण इतलें जावंक नासलें ती ताबडतोब धांवून येवन पालयल्लो खंय आनी हो रातचो कोणी तरी येवन लायलो अशें तिचो दुबाव आसा म्हणून तिणी कंप्लेनूय केला आनी आतां लायिल्ल्या वेळार सगळे अक्षरशः हांकां नुकसान करूंक लायला आमच्या मागण्यो आसा सरकारा कडेन की अशें जेन्ना कोणाचें कितें जाता तेन्ना नुकसान भरपाई दिवची कित्याक हेंच्यांनी खरेंच हांवें पळयलां आतां 3 किलोमिटर सकयल वचून नेवऱ्या पंचायती कडसून हांगा येवप म्हणजे 3 किलोमिटर आसा ह्या 3 किलोमिटराचेर उदक हाडून ते झाडांक घालप तेजी कुयदाद घेवप राखण करप भुरगीं खंय हांगासर तेजी शिकतालीं येवन बसतालीं खंय सांजेच्या वेळार हांगा खंय सगळें पळय करप आनी इतलें सगळें करून हें सगळें कोणी तरी जळोवन उडोवप खूब वायट दिसता आमचे मागण्यो आसा सरकारा कडेन परत आनी परत ह्या नुकसान भरपाई तुमी दिवचें आनी जर कोणें अशें कितें केलां जाल्यार तेजे कडेन मागचें आसलें की बाये आमकां हें जाय अशें हे असो उजो लावन कोणाचें नुकसान करप न्ही कित्याक तिणी पळोवंक ना आनी कोणें पळोवंक ना पूण तो वयर बसला पळय त्या देवान पळयला आनी ती आज दुख्खान रडटा कित्याक पोटच्या भुरग्याक जशें दूद पिवन व्हड करता पळय न्हू तशें हे स्वताचे रक्ताचें उदक करून तिणी हांगा ह्या झाडांक वयर काडलेलें आसा म्हणूनच काय नासलें बाय खरें म्हणशाली झाडां कांयच नासलीं बेश्टी आसलीं सगळें उत्पन्न आमी हांवें केलां घोव मरोन हें सगळें उत्पन्न हांवें केलां खरें म्हणून जाल्यार फट म्हणून हांवें घोव आसतना हीच आसली ही ते फळां सगळीं म्हाजीं घोव मरोन इतलें उत्पन्न हें केलां हांवें आनी खंयच्यान खंय हाडून हें करतालें तुवें म्हणटाली तूं चिचेचें झाड बी हय चिचेचें झाड आसलें पळय चिचेचीं झाडां हीं पळय ती चीज थंय ती व्हडली चीज मारली बिणो सगळो लायिल्लो हय बरो बाबरो कोणो व्हडली हे पळय तळमट केला तें दाखोवंक ना तेणी हे पळय कांयच ना बी सुद्दां तेचें ना ओके